चोनसाय पारशा उदकाची पाईपलाईन फुटल्या। पाईप फुटून 4 दीस जाले। PWDन आडनदर केल्या। लाखांनी लिटर उदकाचो इबाड जाला। पळयात। जो आसा तो चोनसाय पारशा म्हणटा पळय थंय आसा आनी हांगा तुमी पळयता जाल्यार एक रस्त्याचेर पायपलायन एक फुटलेली आसा। आतां ह्या रस्त्या वयल्यान हो मेन रोड जावन आसा आनी ह्या मेन रोडा खातीर ह्या रोडा वयल्यान म्हाका दिसता हांगासरल्यान म्हापसा वयता, हांगासरल्यान मांद्र्या वयता, हांगासरल्यान पेडण्या वयता, हांगासरल्यान कोरगांव वयता, हांगासरल्यान मोपा वयता आनी हो मेन रोडाचेर ही पायपलायन आतां फुटलेली आसा। हांवें आतां तांकां विचारला त्या हेतूंतल्या अदमासान ही 4 दीस जाले ही पायपलायन फुटल्या खंय आनी रस्त्याचेर व्हांवता। आतां पळोवंक गेल्यार आतां फुडले दीस आसा ते सारके उदकाक मारामारी जावपाचे। अशा परिस्थितीन हांगासर पायप फुटून कितलेशे लिटर उदक तुमकां दिसता हे पळय म्हाज्या फाटल्यान सुद्दां आसतले कितलेशेच लिटर उदक सारके भायर रस्त्याचेर वयता आनी पिड्ड्यार जाता। एक सायड आमी म्हणटा कशी की आमकां उदक पिवपाक ना आनी एका सायडीन आमी हें उदक आमी सारकें वगडायता अशें दिसता की हें उदक इतलें वयता, इतले 1000 लिटर वयता की हितूर जवळ जवळ म्हाका दिसता एका वाड्यार उदक पितले इतलें उदक हांगासर आतां फक्त रस्त्याचेर बेश्टें वयता आनी ज्यो गाडयो येता त्यो तूं म्हाजेर मार हांव तुजेर मारता अशें करून ते सगळे वयता। लोकांच्या धंद्यांनी पळोवपाक गेले जाल्यार लोकांचो धंदो आसा त्या धंद्यांनी उदक सगळ्याक गेल्लेलें आसा आनी हे कितलेशेच मिटर फुडें उदक हे चलता रस्त्याचेर आनी डिपार्टमेंटाचो हांव गोवा 365 सदांच सांगता की केन्नाच गोवा 365चो रिपोर्ट गेल्या वचून म्हाका दिसता हेंकां करपाची अक्कलच येना अशी दिसता। सगळीकडेन रस्ते फोडिल्ल्यान उदकाच्यो पायपलायनी फुटल्यात। पुराय रस्तो उदकान भरला। संबंधित खात्यान बेगोबेग दुरुस्ती करप गरजेचे। सरकारी अधिकाऱ्यांचे ह्या रस्त्या वयल्यान यो वच चलता पूण सगळेच धृतराष्ट्र जाल्यात। पयलींच उदकाची टणटण चालू आसा आनी हांगा 4 दीस जाले पारसे गांवांत चोनसाय म्हणटा थंयसर 4 दीस जाले पायपलायन जी फुटलेली आसा पूण तेचेर कोणाचो लक्षच ना। म्हाजें इतकेंच मागणें आहा की PWDन जे लायन हेल्पर जावं कोण इंजिनियर आसा तेंच्यांनी हे बेगीच्या बेगीन सारकें करपाचें आनी जे उदकाचो प्रॉब्लम जो जाता पळय लोकांक तो सॉल्व करपाचो। थँक्यू। गोवा 365 खातीर संदीप कामुलकार, गौतमी गांवकार आनी ओमकार देशप्रभू।